मकर इज अ व्हेरी अट्रॅक्टिव्ह आस्पेक्ट नो मॅटर वॉट एज एंड तू खंयच्या काळान जल्माक येता. मकर म्हळ्यार देवाच्या मुर्तीक बसोवपा खातीर म्हणून केल्ली एक चौकट आनी ती सादी चौकट नासता. ती ताका सजयता पानां फुलां आनी रंगीत कागद अशें करून ते हें करतात. तशेंच ग्लास पेंटिंगाचे वर्क केल्ले आसता आनी ते करपाक खूब वेळ लागता. म्हणजे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 1 म्हयने 2 म्हयन्या पयलीं ताची तयारी सुरू जाता. प्रत्येक देवस्थानात सेवेकरी नेमिल्ले आसा. फॉर एग्जाम्पल आतां चौक साफ करपाचो ताका वेगळो सेवेकरी, वाजंत्री तो नेमिल्लो आसता आनी ताका प्रत्येकाक त्या प्रमाणे ड्युटी दिल्ली आसा. त्या प्रमाणे तो मकरोत्सवाची तयारी करता आनी आपापल्या तयारीक लागता. हांगसरले मखर रंगोवपाचे सुद्दां पयलीं पासून हांगा आतां सेवेकरी आशिल्ले, आतां ते सेवेकरी ना, आतां आमी वेगळ्याक दिता. ते पयलीं पासून एक 15 दीस पयलीं 15 दिसां पयलींच आमची सगळी साफ सफाई, मागीर मकरोत्सवाक मागीर धुवन घेवपाचें, मकराक धुवन घेवपाचें, मागीर थंय कागदाचे सगळे झालऱ्यो लावपाच्यो, तें सगळें काम आमचें सुरू जाता. प्रत्येक सेवेकाराक आपली ड्युटी हांगा खबर आसता, त्या प्रमाणे तो करत वता. प्रत्यक्षान कितें की प्रत्यक्षान आमची देवळां जी आसात न्ही ती पयलींच्या काळा सावन एक सांस्कृतीक केंद्र, तो मध्यबिंदू केंद्रबिंदू आनी ताजे भोंवतणे लोकांची वस्ती अशी ती एकूण रचना पयलीं सावन अशी आशिल्ली. आनी ताका लागून मागीर अशें जालें की हें देवूळ ही एक मंदिर संस्था ती चलोवप कशी म्हणजे ताजे म्हाजन जाणी पळय ते स्थापना केल्या ताजी, ते म्हाजन जे आशिल्ले तांणी सेवक वर्ग दवरलो. प्रत्येक कामाची वांटणी केली. म्हणजे तातूंत समजा साफ सफाई कोण करतलो, सद्दां जर सान्नां मारपा जाल्यार कोणें मारपाची, जी देवाची उपकरणां असतात ती सगळीं पुजा जाली नंतर ती परत घासून पुसून सगळें परत दुसऱ्या दिसा खातीर वापरपाक दवरपा जाय, तें कोण करतलो. सगळी देवाच्या देवळांक दिवल्यो पणट्यो आनी हें बी लायिल्ले आसतात त्यो तातूंत तेल वात कोण करतलो, किंवा अशे पद्दतीन वाजोवप कोणें, किंवा पुजा करप कोणें, आनी अशीं ह्या सगळीं कामां ही वांटून दिल्लीं. आनी ती कामां बिनदिक्कत चलपा जाय, कसलेच आडमेळ येवं नजो, तातूंत कसलीच कमतरता उरूं नजो अशें म्हणून तांकां परमनंट स्वरुपाचे अशे पद्दतीचे कायम स्वरुपी अशे वेवस्था करून दिल्ली आशिल्ली. म्हळ्यार तांकां रावपाक घर, तांकां पिकावळ पिकोवपा खातीर शेत किंवा भाट, आनीक अमूक इतली हें जालें काय ना, विधी जाली काय ना, तांकां ताजी येणावळ थोडी काय जायना पूण ती येणावळ अशें सगळ्यांक वांटून दिल्लें आसतालें. म्हजो बापूय वाजयतालो आनी बाप 30 वर्सां जालीं म्हाका. 95 आशिल्लो. सकाळी आमकां 11:15 आसता ड्युटी चौगडो म्हणून, आनी नंतर आमकां 12:30 ड्युटी आरती, परत 6 वरांचेर आसता चौगडो. आतां स्टार्ट. म्हाका एक घराबो जो खबर आसा खास करून मकर सजोवपाक आशिल्लो, सजयतालो. अजून म्हाका दिसता दे आर इनवॉल्ड इन इट, कारण शशी नागेशकर म्हणून एक खूब बरे आर्टिस्ट जावन गेले. हालींच तांकां मरण आयलें आनी ते तांचे कडेन उलोवपूय जालें ह्या बाबतींत. आनी ते सांगताले कशें तांचो बापूय बी हातूंत इनवॉल्व आशिल्लो मकर सजोवपाक, आनी ते तांणी फुडें कशी ती परंपरा गेली. सो अश्यो ज्यो वेगवेगळ्यो गजाली आसा मकराक रिलेटेड त्यो वेगवेगळ्या घराण्यांक दिल्ल्यो आसात आनी अजुनूय तितल्याच श्रद्धेन तितल्याच भावार्थान दर एक घराणें आपल्याक दिल्लें काम खूब भक्तिभावान करता. आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता ताजी सुंदरकाय आनी वाडटा, ताजी सोबीतकाय आनी वाडटा. म्हत्वाचो हें असो तो असो की मागीर ती देवतेची मुर्ती जी आसा ती हातूंत हाडून बसोवप मखरांक, आनी तें मखर हलोवप धोलोवप, ते फाटी फुडें किंवा अशा दोनी बाजूनी उजव्यान दाव्यान किंवा घुवडावन अशें ते हें करप. आनीक आमी ताका त्या वेळाचेर वेगवेगळी वाद्य वाजतात. आनी आमच्या गोंयच्या देवळांतलें एक खाशेलेपण अशें की देवळांक जो विधी जाता तो भायले ताकारां आशिल्ल्या त्या लोकांक कळटा कितें चल्लां तें भितर पळयनासतना. ताजें कारण अशें की प्रत्येक हाका विधीक वेगळें वादन आसता वेगळे तरेचें,
म्हणटकीर एक इशारत म्हण आसता ती सकाळी हे सुरू जालें की इशारत जाता, नबत म्हण आसता, चौगुड आसता, आरत आसता, मागीर पालखी आसता, रथ आसता, हाका सगळ्याक वेगवेगळे वाजप आसता. तशें ते हाका मखराचें एक वाजप आसा. नवरात्रांत तुका एक 2-3 वाजप आसता, 2-4 वाजप आसता, सो तरी आसा. सो कासाळें म्हणून एक आसता, धोल, मोठो धोल, 3 हें आसता, कितें ताशे आसता, पेटी आसता आनी शेनाय, मेन शेनाय आमची ती आसता. आनी ते वाजप कितें जाता, पयलीं आमी त्रिताल वाजयता आनी मागीर जपताल वाजयता. एक अर्द वराचो प्रोग्राम आसता तो नवरात्री, जास्त नासता. आरती अर्द वरा भितर सोंपता. मागीर फुडलो प्रोग्राम तेंचो आसता, तुऱ्या पावणी आसता, कितें प्रसाद आसता, मागीर प्रोग्राम सोंपलो. महत्वाची गजाल जी मखराच्या दिसांनी जाता ती म्हळ्यार कीर्तन. दर देवळांनी कीर्तन आसता सांजे. मखर जावच्या पयलीं कीर्तन आसता आनी वेगवेगळे कडले कीर्तनकार येवन ते फकत पुराणांतल्योच काणयो सांगनात तर इवन समाज प्रबोधनाचें काम करतात. म्हणजे हालींच हांवें एक कीर्तन खंयचें तरी आयकल्लें, तातूंत ते इवन आजकाल कशे मोबायलाक लोक एडिक्ट जाल्यात हाचे विशीं बी उलयतात. सो दे आर गोईंग विथ द टायम. सो हे उत्सव फकत देव धर्म आणि श्रद्धेचो जागो उरनासतना एक समाजाक एकठांय हाडपी आणि समाज प्रबोधन करपी बी उत्सव जावन आसा अशें म्हाका दिसता. गोंयांत नवरात्र म्हणटा ते 9 राती एक कसली ना कसली तरी एक हाजेर आध्यात्मीक अशा पद्दतीची कार्यावळ घडटा. थोडी कडेन भजनूच करतात, थोडी कडेन कीर्तन आसता आनी आमचे कडेन एक कीर्तनाची मोठी परंपरा आसा. गोंयांत नवरात्र म्हळ्यार की कीर्तनकार खंयचो येतलो अशें पयलीं भायल्यान व्हडले व्हडले कीर्तनकार हाडटाले. आज तशी परिस्थिती ना, कारण गोंयांत बरे कीर्तनकार तयार जाल्यात आनी त्या कीर्तनकाराची 9 दिसांची कीर्तनां थंय जातात. म्हणटकीर अशा पद्दतीन आमची गोंयच्या हाजे नवरात्राचें एक वैशिश्ट्य. एक तेंचो 1.5 तासाचो प्रोग्राम आसता. जर आमी 8 सुरू केलो जाल्यार 9:30 प्रोग्राम चलतात तेंचो, मागीर आमचो अर्द वर येता. नवरात्र हे देवीचे म्हणजे शक्ती पुजा ताजे खातीर सगळे करतात. आणि ते कित्या खातीर की जेन्ना जेन्ना देवाचेर सुद्दां प्रसंग आयलो, आमची पुराण कथो ज्यो सांगतात त्यो अशें देवाचेर सुद्दां प्रसंग आयलो अशें की आतां आनी कितें करपाचें अशें, जे राक्षस असुर जे आशिल्ले तांणी इतली हे मातयलें की देवाक भंय पडली. तांचें हें करतलो जाल्यार शक्ती जाय आनी शक्तीची जेन्ना उपासना केली त्या वेळाचेर शक्ती प्रसन्न जावन त्या हांचो नायनाट केलो. आतां दुर्गा नांव सुद्दां दुर्ग ह्या हाका मारलें म्हणून आयलां. तशेंच शुंभ निशुंभ किंवा रक्तबीज अशे हे सगळे जे आशिल्ले ते तांकां तांचो नायनाट तिणी केलो आनी तांचो नाश करतकीच सगळे हाका कितें आमचे बरकत आयली सगळे हाका. अशे पद्दतीची त्यो काणी आसात. मखरोत्सवाची जी मुर्ती आसता ती उत्सव मुर्ती आसता. जी मुर्ती आमी पालखेंत बसयता पळयात तीच मुर्ती आसता. त्या शिवाय नवरात्रांत मखरोत्सवा खातीर आमची वेगळी मुर्ती एक आमी भायर काडटात. ती फक्त ह्या नवरात्रांत आनी राम नवरात्राक भायर काडटा. ह्यो 2 मुर्ती आमी मखरांत बसयता. मखरांत बसोवपाच्या पयलीं विधी असो कांयच नासता आमचो, पूण मखराच्या पयलीं म्हणजे पयल्या दिसा म्हणजे घटस्थापना जाता त्या दिसा देवीचो हांगा एक आमी सकाळीं राखणेक प्रसाद घेता. राखणेचो प्रसाद जालो की त्याच्या उपरांत आमी मखर बीन सगळें लावपाचें बीन तें सगळें सुरू जाता. 9 दिसांक तिजी 9 रुपां चड करून दाखयतात. आनीक ज्या जाग्याचेर आमची देवी आसा, देवीची देवूळ आसा थंय हें करतात. ना जाल्यार जो पळय देव आसा ताकाय बी ताज्याय बी हारका अशाच पद्दतीची एक 9 दिसां वेगवेगळी सजावट करता. अष्टमी आमच्या महालक्ष्मीची प्रमुख तिथी. त्या दिसा तिका आमी वाघाचेर बसयता आनी निमाणे दिसा आमी तिका महिषासूर मर्दिनीचें रूप दिता. बाकीचे पयलींचे जे 7 दीस आसा त्या दिसा आमी वेगवेगळ्या रुपांत आमी करता. केन्ना केन्ना महासरस्वतीचें रूप दिता, केन्ना केन्ना महालक्ष्मीचें रूप दिता. अशी वेगवेगळी रुपां आमी दिता. पूण ही 2 आमची रुपां ठरिल्लीं आसा. एक म्हणजे ती अष्टमी जी आसा ती वाघाचेर बसता. सगळीं वाहनां जी आमचे कडेन आमी वापरतात, घोडे, गेंडो, हत्ती
मागीर मोर हे सगळे आमी त्या दिसा मकरांत बसयता आनी निमाणे दिसा आमी महिषासूर मर्दिनी दिसा पयलींचे 7 दीस आमकां जशें कशें म्हणजे आमकां कशें सुचता त्या प्रमाणे आमी मकरोत्सवांत अलंकार करता. आमच्या सर्जनशीलतेचें प्रतीक तें म्हळ्यार रुजवण. ते ज्या देवाचे नवरात्र सुरू जातात तेन्ना घटस्थापना करतात आनी त्या देवाचे 9 तरांची हें धान्य सगळी थंय रुजोवपाक घालतात माती हें करून. रुजवण घालून त्याची पुजा करता आनी 9 दिसां उपरांत तें रुजवण तयार जाता. म्हणटकीर खंयच्याय एका गोश्टीची पालवी येवपाक सुरवात ह्या नवरात्रांतूच जाता. त्या खातीर ह्या नवरात्राचो उत्सव देवी खातीर फार विशेश आसा. आतां नवीन ह्या आयिल्ले कारणान थर्माकोलचो वापर चड जाता आनी थर्माकोल किंवा वेगवेगळे पद्दतीचे पुठ्ठे हे ते अशें वापरून ताजी बी आरास करतात. वायट जायना, बरी जाता, पूण एक पारंपारीक जी कला आसा आमची गब्यांची सजावट करपाची आनी कितली सुंदर सुंदर करतात कांय जाग्याचेर, तर ती लुप्त जायत वता. कित्याक हें सगळें रेडीमेड सगळें मेळटा आनी एक फावटी बेगड्यो वेगड्यो सगळ्यो लायल्यो की दुसरे वर्सा ताजें व्हडलेंशें काम करचें पडना. खंयचोय उत्सव खंयची परब न्ही जसो जसो वेळ वता तशे तशे तातूंत बदल घडत वतात आनी ते बदल घडटले ताका आमी कांय करूं शकना कारण नाजाल्यार ते स्टॅग्नंट जातले. नवरात्रांनी आमचे भुरगे खूब वाजयता, खूब 7-8 भुरगे वाजयता हांगा नागेशी महालक्ष्मी. म्हाजें टेन्शन ना, म्हाजी फक्त जबाबदारी ते पळोवपाची. हांव वाजयतालो पयलीं, आतां मातशें कमी केलां हांवें वाजोवपाक. नवरात्रां मातशें टायम लागता कारण आतां वया प्रमाणे म्हाजें वय 72 भुरगे वाजयता. नवरात्रां जात्रा पळय आसा ती केन्नाच भुरगे सोडचे ना. नवरात्र हे देवीले फार विशेष म्हणटकीर त्या वेळार तुमी देवी कडेन पळयत जाल्यार तुमकां वेगळेंच पेश दिसता. मकर सारकेली परंपरा आसा न्ही ताका फकत धार्मीक गजाल म्हणून पळोवच्या परस आमच्या अस्तित्वाचो आमच्या अस्मितायेचो एक भाग म्हणून पळयलो न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आमी ताजे कडेन आनी अटॅच जाता. कारण दर संस्कृतायेन कितें ना कितें युनीक गजाली आसता आनी आमच्या संस्कृतायेन गोंयच्या संस्कृतायेन खूब युनीक गजाली आसा आनी तातूंतलेच एक मकर. आनी ताका जी कला कुसर लागता, ताका जे पेशन्स लागता, इवन दॅट मुवमेंट जो आसा मकर धोलोवपाचो दॅट इज ऑल्सो लायक अ परफॉर्मन्स. सो ह्या दोनी गजालीक आमी कला आनी एक परफॉर्मन्स म्हणून जर पळयलो, नवीन जे भुरगे कला आनी सादरीकरण शिकतात तांणी जर ह्या मकरा कडेन एका वेगळ्या नजरेन पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता ताजेर आनी संशोधन जावपाक, ताजेर आनी इनोवेशन जावपाक किंवा मखर एज अ मोटीव वेगवेगळ्या गजालींनी ताजो वापर जावपाक मजत जाता. The Voice.